गुड इवनिंग बॉयज. आयज जो क्रिकेट टुर्नामेंट हांगासर बऱ्यान बरो हांगासर घडोवन हाडलेलो आसा, जो आयज आमचे धारगळे बॉयज तेंच्यांनी आनी ज्यो आयज 23 टिमी ज्यो आयज तेंच्यांनी बरी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन ज्यो आयज तेंच्यांनी आयज हो खेळ हांगासर काबार केल्लो आसा. आनी जो आयज दोनूय टिमीक हांव कॉंग्रेच्युलेशन करता, ज्यो आमच्यो अस्नोडा आनी शिरोडा दोनूय टिमीक कॉंग्रेच्युलेशन करता. सगळ्यांक तांकां ताळयो मारच्यो. आनी ज्यो आयज हांगासर टुर्नामेंट जो हांगासर आमचे धारगळे बॉयज तेंच्यांनी बी अशी बरी इनिशिएटीव घेतली. त्यो आयज इतल्यो टिमी खेळयल्यो. आयज 3 दीस तेंच्यांनी हांगासर हो खेळ जो क्रिकेट टुर्नामेंट 3 दिसाचो आयज पार पडलेलो आसा. आनी खूब बरें दिसता जे आयज आमचे भुरगे बरे इनिशिएटीव घेता आनी बरे टुर्नामेंट आमच्या पेडण्यान घडोवन हाडटा. जे आयज सदांच म्हाजो तांकां सपोर्ट आसतलो. हेच्या फुडेंय बी आतां चडशे टुर्नामेंट म्हाका दिसता आतां फुटबॉल स्टार्ट जातले. क्रिकेट आतां पावस येयलो. आयज म्हाका दिसता हो लास्ट टुर्नामेंट धारगळे. ताका लागून सगळ्यांक तुमकां सांगूंक सोदता, जे आयज तुमी टुर्नामेंट करतात, ज्या थोडे दीस आनी जे इलेक्शनाक, ताका लागून म्हाका तुमचोय बी सपोर्ट जावो. तशेंच तुमकां सांगूंक सोदता, हे टुर्नामेंट करतात तेज्यान डबल टुर्नामेंट करया आनी असोच तुमचो सपोर्ट आसचो. जेन्ना म्हाका तुमची गरज आसता तेन्ना तुमी त्या टायमार येवचे. आनी जे आयज इलेक्शनूय लागीं पावल्लें आसा त्या टायमार तुमी म्हाका फूल सपोर्ट दिवचो. इतलेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां हांगा सोंपयता. थँक्स व्हेरी मच.